गोंयच्या आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणान अष्टम आनी चवथीची मार्गदर्शक तत्वां सांगल्यात. कोरोना व्हायरसाचे फाटभुंयेर दोन मनशां मदल्या अंतराचेर ह्या मार्गदर्शक तत्वांनी भर दिला. कृष्ण जल्माष्टम आनी चवथ लागीं पावल्या. लोक एकठांय येवपाक लागिल्ल्यान कोरोनाच्यो केसी वाडूं येतात. गोंयकारां खातीर चवथ खुबूच म्हत्वाची. अशा उत्सवा वेळार नेम सदळ केले जाल्यार त्याचो वायट परिणाम जावं येता असो भंय सरकाराक आसा. देखून बंधनां म्हत्वाचीं. पळयात ह्या उत्सवाच्या काळांत घालून दिल्ले हे कांय नेम. धंय हंडी आसची ना. धर्मीक कार्यावळी खातीर एकठांय येवपाक मेळचें ना. दोगां मदीं अंतर राखचें पडटलें. समाजीक अंतराचेर पुलिसांची नदर आसतली. क्वॉरंटायन केल्ल्यांनी घरांतच रावचें. राज्यांत भायल्यान येतल्यांनी सरकारी नेम पाळचे पडटले. देखावे करपाक मेळचे नात. मनरिजवणेच्यो कार्यावळी करच्यो न्हू. गणेश मुर्त्यो 4 फुटां परस व्हड आसच्यो न्हू. स्थापना वा विसर्जनाक 6 परस चड लोकांनी एकठांय येवचें न्हू. तीर्थप्रसाद वांटपाक मेळचो ना. सांजे 5 ते राती 10 मजगतीं बोवाळ घालिनासतना विसर्जन करचें. गोवा 365 ब्युरो, पणजी.